ऑनलायन बुकिंगेच्या संदर्भात 98 जी संख्या जी आशिल्ली ती 2013 साकून सरकारान 431चेर व्हेली. वायल्ड लायफ आनी स्टेट वायल्ड लायफ बोर्डाच्या कचाट्यांत आमी आसा. वायल्ड लायफाची बायोडायवर्सिटी आमकां सांबाळची पडटाच, पोटय सांबाळची पडटा. अशे वेगवेगळ्या तरेच्या लिमिटेशनान आमकां रावचें पडटा आनी तरी आसतना पर्यावरणाचें पूर्णपणे जतन करुनूच हो वावर आमकां मुखार व्हरचें पडटा. पूण कितेंय तरी जालें जायत, संवसार कितलोय तरी मुखार पावलो आनी आमकांय मुखार वचपाक जाय. ऑनलायन जाला. हांव समजता की आमकां सरकारान 225 म्हणिल्ल्यो त्यो 170 70चेर आमकां हाडले. ते आज परतून आमकां गोंयच्या सरकारान आनी चड करून आमचे भोवमानेस्त राज्यसभाचे एमपी विनय भाई तेंडुलकर, आमचे भोवमानेस्त आमदार दीपक पाऊसकार हांच्या सहकारान आनी सुदीन ढवळीकार, पीडब्ल्यू मिनिस्टर, हांच्या सहकारान 27 तारखेच्यान ज्यो 170 आनी 225 आशिल्ल्यो विकेंडाक, त्यो आज 300 जाल्या आनी ह्यो फ्लॅट जानेराच्या 27 तारीख पासून 300 गाडयो वतल्यो. आमकां सरकार पोरूं आनी ताजे पयलीं 225 आशिल्ल्यो त्यो आमकां फकत दिवाळी वेकेशनाक 300 दिताले, आमकां क्रिसमस वेकेशनाक 300 दिताले आनी न्यू इयर जातकीर ते सोंपताले. आज हें सगळें म्हणजे हें विदावट ब्रेक 27 तारीख ऑक्टोबर ते 27 तारीख जानेर पासून 300 गाडी जातल्यो.